उलोवपाचें आहा तें जायतें उलोवन जालें. सायन्स आनीक सांगपाची गरज ना. आमी एक्चुअली आयज येयल्ली आमची तरणाटी चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब ते म्हाका म्हणपाक लागले, फादर आयज आमी चिमलेकारांक मेळपाक या. कित्याक थंय ज्यो आवयो आनी भयणी भायर सरल्यात आनी जी एनर्जी दाखयतात बाराबर येवन, आमकांय वचून तांकां सांगपाक जाय एक तोखणायेचें उतर. आनी ह्या पासत आमची भुरगीं आयज गाडयेन जाता तितल्यांकूय घालून हाडल्यान वयर गेलो तेन्ना कोण ना. कळोन आयलें की ते सगळे हिंगा येयल्ले आहा म्हूण. तांकां सोदीत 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 आमी हिंगा पावल्या. तेच बरोबर बोंडवळ लेक. एक्चुअली हे बोंडवळ लेक हाचे बाबतींत झगडीत और आंदोलन केन्ना सुरू केल्लें आनीक ताचेरूय जायतीं आश्वासनां दिल्लीं आहात. आयज जेन्ना आमचो रिपब्लीक डे तेन्ना आतां हांव तळ्यांचेर कांय उलयना. दोनी तोयार लेक आनीक बोंडवळ लेक तेचे बाबतींत आतां सगल्यांक आमकां म्हायती मेळ्ळ्या, अवेरनेस जाला, जण एकलो जाणात आमी. आयज फकत हांव इतलेंच म्हणटलों, आयज जेन्ना आमी रिपब्लीक डे मनयता तेन्ना आमी शिकल्यात, सगळे शिकल्यात, डेमोक्रेसी इज रूल ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल. आयज सेलिब्रेट करता आसतना म्हज्या मनान हेंच घुंवतालें, इज डेमोक्रेसी इन गोवा स्टील ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल? नो. आनी म्हाका दिसलें हें आयज डेमोक्रेसी जाल्या रूल ऑफ मोदानी, बाय मोदानी आनी फॉर मोदानी. मोदानी म्हणटा तांकां वळखता न्हू. आय हॅव 2 क्लासीस ओवर हियर. मोदानी म्हणटा तेन्ना पयलो भाग आहा तो इज फॉर द अनएथिकल पॉलिटिकल क्लास आनी दुसरो भाग आहा तो इज क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट. आयज अनएथिकल पॉलिटिक्स, अनएथिकल पॉलिटिशियन्स आनी क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट बाराबर जावन आमची डेमोक्रेसी एके भाशेन काबार करून उडयल्ली आसा. आनी ह्या पासत the definition has changed, looks to be changed. But are we going to allow this definition to be changed? No, at no cost. Democracy will always remain rule of the people, by the people, for the people. आनी देखूनच जे आमकां सांगून दवरलेलें आसा आमच्या चीफ मिनिस्टरान, भोव करून आमच्या चिंबलच्या भावा भयणांक तोयार लेकाचे वाटेन आनी युनिटी मॉल हाचे बाबतींत, that this is a central project at what cost? Who is the beneficiary of this central project? ह्या प्रोजेक्टान कोण कोण आहा, कोण चलयता हाचे विशीं जरी तर आमकां सारकी माहिती मेळ्ळली, हू आर द प्रोपोनंट्स आनीक हेचे कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक मेळ्ळलो आहा, जाल्यार वी वील एक्चुअली अंडरस्टँड दॅट टुडे डेमोक्रेसी हॅज बिकम रूल ऑफ मोदानी, बाय मोदानी, फॉर मोदानी. तर अशें जावपाक आमच्यान दिवपाक जायना. देखून लोक बाराबर येता तितले कडेन बरें दिसता. आयज गोंयकार आयज उठला. म्हजे खेरीत सलाम हिंगा येवन सगळे चिंबेलच्या भावा भयणांक तुमी तुमचें जें आंदोलन चालूच आसा घेवन आयज हांगासर बोंडवळ लेका पासत सांताक्रूजच्या लोकां बराबर येयल्यात. देखून हे भाशेन आमी एक गांव आनी एक गांव आनी एक गांव सगळे बाराबर मेळोन जेन्ना उठ्ठले तेन्ना जे कोण डेमोक्रेसीचें डेफिनेशन चेंज करपाक प्रयत्न करतात तांकां समजतलें. ह्या पासत आनीक एक पावटी आमी सगळे भारतीय आनी आयज आमी गोंयकार सगळे अभिमानान म्हणटा जय हिंद. तर आमी हे मिटींग आतां आमी बंद करता. मागता तुमी आमकां सपोर्ट दितले म्हणून हाच्याय फुडें जेन्ना केन्नाय आमकां तुमची गरज आसा तेन्ना आमी तुमकां उलो मारतले आनी तुमी आमकां मातशे आदार दिवचे. देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक जे कोण हांगा येयल्या आनी आमचे 2 उतरां आयकले म्हणून. देव बरें करूं. थँक यू व्हेरी मच and God bless you all.